थोडो पाऊस पडो सूर्याचो देवोन वचो गाडी जाता फुडें सरो गाडी वास्कोतावन बंबई येताना गाडयेर बसलेली गोंयची माणकां टाटा करताली दौलत माड आनी झाडां गाडी गोंयांतल्यान वयताना एकलो दुलपद म्हणो आपले गिटार घेवन चेडवां गायताली मोरे नाचोन उडोन शेगून गाली तिसरो ताळयो वाजोन गाडी धांवताली दोंगर आनी शेतां सोडून दिश्टी पडो गोंयची घरां